welcome back to my vlog. I hope you all are doing great. So आयज हांव तुमकां दाखयतली आमी प्रिपेरेशन करता आमच्या फेस्ताची आनी फेस्ताक आमी करपाचें आहा बीफ रोस्ट आनी चिकन काफ्रियल. सो हांव तुमकां दाखयता आमी फेस्ताक कितें करता ती आनी मातसो ब्लॉग तुमी सगळी एंड जायत चोया. हिंगा आतां हांव करता चिकन काफ्रियल. ताका मसालो लावन दवरला ते आतां हांव 2 वरां मॅरिनेट करपाक दवरतलें. आनी एक सायडीन हांवें बिफाकूय मसालो लावन दवरला बीफ रोस्ट. सो तेवूय हांव 4 वरां दवरतलें. आनी हिंगा आतां बरी कोथमीर हाडल्या ती बरी क्लीन करता. क्लीन करून आतां फ्रिजीन दवरता मागीर तुमकां मेवता. Few minutes later. आतां हांव चिकन हें फ्राय करता. सो हांवें लो फ्लेमीचेर फ्राय करतलें आनी चोरी फ्राय करपाचें न्हू हाफ फ्राय करपाचें कित्याक मागीर आमी बॉयलूय करतलें म्हणून. सो आतां हांव फ्राय करता आनी फ्राय केलें तुमकां मेवता. प्लेटीन घालना दुसरें फ्राय जाता. आनी चिकन काफ्रियल हांवें लायफान म्हाज्या थर्ड पावटी केलां आनी बरें जाता. सो नेक्स्ट टायम तुमकां चिकन काफ्रियलाची रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका कमेंटान सांगा. हांव तुमकां चिकन काफ्रियलाची रेसिपी शेअर करतलें. A few inches later. आतां हांवें बीफ रोस्ट करपाक फोंड रेडी करता आनी फोंड बी इजी हा. आनी बीफ रोस्ट हांव म्हाज्या लायफान फर्स्ट टायम करता आनी केन्नाच लायफान म्हाज्या बिफाची खंयचीच रेसिपी करूंक नासलेली म्हणजे डीश करूंक नासलेलो आनी फर्स्ट टायम हांव बीफ रोस्ट करता आनी पळोवया कसो जाता तें मागीर तुमकां सांगता. आनी आतां हांव तें बॉयल करता म्हणजे शिजोवंक दवरता. 4 शिटी मारता आनी मागीर तुमकां मेवता. Few minutes later. पळयता आनी मागीर तुमकां दाखयता शिजता जाल्यार. सो गायज हिंगा आतां म्हाजें बीफ रोस्ट जालें ऑलरेडी. सो आतां कट करपाक जाय आनी कट केले कोत हांव तुमकां दाखयता आनी तुमकां सांगता कशें जालें तें. 15 minutes later. सो गायज हिंगान हांवें बीफ बी कट केलें आनी परत आणयेन घातलें. सो आनीक हांव 15 मिनटां परत शिजयतलें आनी रिव्यू सांगता तुमकां. रिव्यू न्हू टेस्ट वायज बी बरो जाला. तिकें लायक चोरी तीख जावंक ना चोरी हें जावंक ना. सो बरें जाला आनी एक दोनदां करून सारकें एक्सपर्ट जाता आनी एक्सपर्ट जालेकूच मागीर तुमकां रेसिपी जाय जाल्यार शेअर करता.